सरकार दिता ते लॅपटॉप लोकांचे पैशांतल्यान घेतिल्ले असतात. ताजो वापर बऱ्या आनी जाय त्याच कामाक करात म्हण मुख्यमंत्री पार्सेकारान विद्यार्थ्यांक उलो मारलो. सरकारा कडच्यान मेळिल्ले लॅपटॉप कांय विद्यार्थी विकतात म्हण खबरो आयिल्ल्यान पार्सेकारान खंत उक्तायली. सायबर येवजणे खाला हायर सेकंडरीच्या भुरग्यांक मुख्यमंत्र्यान लॅपटॉप वाटले. उच्च माध्यमीक शाळेत शिकपी 17,977 विद्यार्थ्यांक लॅपटॉप दिवपाचें सरकारान थारायला. पणजे वाठारांतल्या विद्यार्थ्यांक मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान लॅपटॉप वाटले. ह्या वेळार आमदार सुभाष फळदेसाय आनी आमदार सिद्धार्थ कुंकळेकार आसले. Very few rare cases who had sold these pieces for 7,000, 8,000 also. This is very, very, very sad. आपल्याक फुकट पडला म्हणजे तो सरकाराक फुकट पडलेलो ना. आणि ही वस्त ही जनतेच्या खिशांतसून 1 पैसो 2 पैसे 5 पैसे 10 पैसे अशे कराच्या रुपान जमयल्ल्या रकमेतसून तुमचे कडेन पावल्ली आसा. हेचे आमकां सगळ्यांक भान दवरूंक जाय. बरे कारणा खातीर तो वापरपाक जाय, खेळपा खातीर न्हय, गेमी खेळपा खातीर न्हय, अन्य कारणा खातीर न्हय. म्हाका दिसता कंप्युटर हे दोनूय, शापूय बी वरदानूय बी. शाप म्हणजे फक्त एक आमचे लायफ टायम मातशें चड हॅक्टीक केला, चड फास्ट केला. पूण दुसरे वटेन आमकां सोयी सुविधाय खूब करून दिल्या कंप्युटरान. प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी. घरच्या मैदानार देंपो स्पोर्ट्स क्लबा कडली मॅच ड्रॉ दवरली म्हण कल्याणी भारत एफसीचो कोच स्टुअर्ट वॉटकिश खोशी जालो. सेगीत गोल करपाक अपेस आयिल्ल्यान देंपोचो नवो कोच ट्रेवर मॉर्गन मात निराश जाला. काल राती ह्या दोनूय टिमी मजगती फातोड्ड्या नेहरू मैदानार जाल्ल्या आय लीग मॅचीत एक्कय गोल जावंक ना. देंपो स्पोर्ट्स क्लबाचो कोच म्हूण आय लीग सर्तीच्या मजगती ताबो घेतल्या उपरांत कालची मॅच ट्रेवर मॉर्गना खातीर दुसरी गेम आशिल्ली. गेल्या मॅचीनूय देंपो एकूय गोल करूंक शकले ना आनी मोहन बागाना कडेन 2-0 गोलांनी हारिल्ले. गोल करना जाल्यार जिखतले कशे असो प्रस्न मॉर्गनाक पडला. Well, I think I can remember them having one chance from the header in the first half, and apart from that, not too much else. But you know, they're the away team. They've come not to get beat, which they've done. We're the home team, and we're trying to win the game, which we didn't do, which is disappointing because we had two really clear-cut opportunities in the second half to do that. I think it was Peter, the second one, and the first one Joy, and we didn't take those opportunities. I think I'm right in saying who they were. And 1v1 with the keeper, and you can't really ask for too much more than that, but we couldn't take the chances. दुसऱ्या वटेन आय लीगांत पयलेच खेप खेळपी पुणेची कल्याणी भारत एफसी प्रगती करता हें पळोवन तांचो कोच स्टुअर्ट वॉटकिस खोशी आसा. Again, really happy with the way that we defended and our shape without the ball. I thought that was excellent, but not created enough really in terms of chances. So that's something that we've got to work on. But I've just said to the players, we're becoming hard to beat, which is a good habit. But as I say, we need to start turning the draws into victories. We've just had 2 away draws. They're good results. They turn into excellent results if you win your home matches. So that's what we'll be looking to do when we get back to Pune. आय लीगांत आतां मेरेन 10 गेमींनी देंपोचे 9 पॉयंट जाल्यात आनी ते 9वे सुवातेर आसा. कल्याणी भारताचे 9 मॅचींनी 10 गूण जाल्यात आनी ते 8वे सुवातेर आसा. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. इतल्यान हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.